As part of the anniversary celebration, GoAnSave would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-00-80104. कुड्डेगाळ हंगा फोमेंतो कंपनीचे कामगार आपणाल्यो मागण्यो घेवन रस्त्यार देविल्ले. कुडचडे पुलिसांनी तांकां ताब्यात घेवन सावड्डे पुलीस स्थानकावेल्यान केप्यां पुलीस स्थानकाचेर व्हेले. 2015 वर्सा सावन आमकां कंपनींतल्यान काडून उडयला तेन्ना सावन आमचें धरणें आंदोलन चालूच आसा. आमी सगळ्या संबंदीत कार्यालयांनी तशेंच सरकारा दरबारी निवेदनां दिवन मागणी केल्या, मात अजून मेरेन आमची मागणी मान्य जाल्ली ना. आमी 219 कामगार आसात आनी आमचे मदीं एकवट आसा. आमी आंदोलनां चालूच दवरतले अशें कामगारांचें म्हणणें आसा. हय, आमी कुड्डेगाळ गेटीर 15 साकून हें डेमॉन्स्ट्रेशन आमचें चालू आसा. आमी रांदून जेयता आनी आमी जे आसा 219 चडशे लोक आमचे आमी आसा ते लोकल आसा. खंयचे तेकोन आसा घरां आमचीं, तेलिंगा तेकोन आसा, मायनी तेकोन आसा, त्या वाठाराचे आमी सगळे लोक आसा. आनी आमी ते पिसफुली धरणा 15 स्टार्ट आसलेले आमी आनी आमकां खंय तरी टर्मिनेट केल्ले 15. त्या खातीर आमी खंयच्यान ती धरणां चालू दवरल्या. आज सुद्दां आमचो प्रोब्लम सॉल्व केलो ना. गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी खुबशीं लॅटर गेलीं, सगळ्या मिनिस्टरां लॅटर गेलीं, सगळ्यांक करून सुद्दां आमचो जो प्रश्न आसा तो मार्गी लागना. लास्ट कितें जालें, आतां आमकां जेन्ना पावसकर येवचे पयलीं, आमदार आमचो निवडून येवचे पयलीं आमकां ताणें एक प्रोमीस केल्लें, कितें तुमचो प्रश्न मार्गी तुमकां कामां घेतले शिवाय हांगा एक मायनेचो कण सुद्दां आपूण हालोवन दिवचें ना. तेन्ना आमी ताका सपोर्ट केलो आनी ताका इलेक्शनाक निवडून हाडलें आनी तेज्या आदाराचे ताणें आमचें एक काम केलें. म्हणजे ही ऑप्शन 2018 जें जाल्लें तेणें हाडून दवरलें. आमी आमच्या आदाराचें आमी सगळ्यांनी मेळून हाडून दवरलें. आयज मेरेन तें बंद आसा. आतां चेंज जालें. आतां अशें दिसता की हे कोणाचे विश्वास उरलो ना. हेजे विश्वासाचेर आमी हें धरणें चालू करून आमचो पोटाचो प्रश्न आमी सॉल्व करतले आनी आमचो जातलो असो आमकां 100% दिसतालें. तो खंय फेलियर जालो. आयज जेन्ना ताका कॉन्ट्रेक्ट मेळ्ळो तेन्ना तो कॉन्ट्रेक्टाक भुलोन ताणें आयज आमकां ही परिस्थिती आमच्या पोटार पांय दिवन आयज आमकां हांगा हाडलेले आसा. आज तुमी अरेस्ट केल्ले आसा? हय, सद्या आतां आमकां खंयच्यान पॉलिशनार आयले, सावडे पॉलिशनार आयले, खंयच्यान मागीर हांगा हाडला केपें पॉलिशनार. हय, आतां फुडें खंय व्हरपाचें कितें करपाचें खबर ना आमकां. म्हणल्यार आमी आमचे एकवट जो आसा तो 100% आसा. 219 कामगार ठाम आसा की आमकां प्रिवियस जॉब जायो आनी बॅक सॅलरी सगळी मेळ्ळी शिवाय आमी आतां फाटी म्हणचें घेवचें ना. फाटी म्हणचें चड सरचें ना. आमी परत आसूं तशेंच परत आमकां सोडल्यार सुद्दां आसूं तशें परत आडयतल्या परत भितर आमी बेल घेवचें ना. हाजे फुडें आमी आमकां गव्हर्मेंटाक पोसपाचें, आमचे फॅमिलीकूय पोसपाचें. आमचे कडेन आनी ताक उरली ना. आयज आमी थोडेशे खंय तरी काम थोडे थोडे भुरगे कामां वयताले. आतां हें करी आमी कितें एक ग्रूप करी, ग्रूप करी, एक ग्रूप बाबा कामां गेलो आपल्या पोटा खातीर आनी तो ग्रुपा सुद्दां ताणें आयज उपाशी उडयला. आयज आमी सगळे येयल्ले आसा. आयज बायल भुरग्यां पोसपा घरा कडेन येयल्ले. रिटर्न विथ रिटर्न हें करून अरेस्ट केल्ले आसा काय बेश्टे हाडून ना? कांयच ना, जबरदस्ती केल्ली आसा आमचेर. आमचे जबरदस्ती आला कळ्ळें तुका. आयज ते पोलिसान ट्रेनिंगचो सुद्दां ते गैरफायदो घेता, तेंचे प्रेशर करता आनी आमचेर अन्याय जाता. मागीर तांकां दबावाचे खंय तरी पोलीस यंत्रणा सुद्दां बळी पडटा आनी आमचेर अन्याय जाता. आतां अन्याय कोणें पयस करपाचो? हा, कोर्टा वचत जाल्यार न्याय बेगीन मेळना. आयज तुमकां अरेस्ट केल्ले आसा हाजे कितें उलोवप जाता? आयज आमकां अरेस्ट केल्ले आसा पळय ते टोटली इल्लिगल. कित्याक इल्लिगल म्हणटा? हांव आयज जी पोलीस यंत्रणा आसा, बाकीचे जे डिपार्टमेंट आसा ते टोटल सरकाराचे अशें सरकाराक घेवन चललेल्या भशेन चलयता आनी आमचेर हो जो आसा तो आमचेर अन्याय आसा. कळ्ळें न्हू? बारीक मनशा खातीर कोणूच ना. आतांच म्हाका खबर रेजिनाल्डान फोन केला आनी आतांच सांगला की आपूणय हांगा येता म्हणून. आतांच सांगलें तेणें रेजिनाल्ड सायबान. मागीर तुमकां कोणालो पाठिंबो आसा सध्या? आमकां पाठिंबा प्रत्येक आमकां साती पंचायती जे आमचे ज्यो लागता पळय साती पंचायतीन आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. आमकां ट्रक ओनर्सांनी सपोर्ट केल्लो आसा. आयज जो संदीप पावसकर खुद्द आसा पळय सरपंच आवडेचो तेणें हेज्या पयलीं आमकां सपोर्ट केल्लो. पूण आयज आमकां दिसता की तो आपले स्वार्था लागून आमचे वांगडा यूज करी ताका आयज स्वता कॉन्ट्रेक्ट मेळ्ळा. कळ्ळें न्ही? सरकाराचो तो एक भाग. पूण हेच सरकार ते कॉन्ट्रेक्ट घेवपा लागून वावुरता काय कितें? आयज तेणें आमचेर एक खांदार हात घालून भोंवलो आनी आयज आमचेर बंदुकेची अशी एक बंदूक दवरली आनी तेणें कॉन्ट्रेक्ट घेतला आनी आमच्या पोटार पांय दिवन आयज ते येयल्ले आसा आनी आमकां आयज केपें हाडलेले आसा. केन्ना अरेस्ट केल्ले? निशेध करता. केन्ना अरेस्ट केल्ले?
सकाळी दिसता आठ पयनी असं दिसतं म्हाका किद्या ट्रान्सपोर्ट सुद्धा चालू जावना म्हणून आम्ही आमचेर अन्याय झाला म्हणता ट्रान्सपोर्ट सुद्धा चालू जावना आलेलो ट्रान्सपोर्ट चालू केलं तांच्यानी आता आमका हंगा केपे हाडला थंय आता सरकार त्यांचो डेप्युटी कलेक्टर मागीर बाकीची जी पोलीस यंत्रणा बाकी सगळे त्यांचे स्वाधीन असा आणि आमचेर हो अन्याय आम्ही कोणाचेर अन्याय केला किती मागपा होता सरकाराकडे आम्ही सरकाराकडेन मागता इतलेच की आमगेले कायद्याच्या दृष्टीन किती करपाचे ते कायद्याच्या दृष्टीन करा आम्ही चढ कायच मागना आमगेले 50% वेजीस जो बॅक सॅलरी असा तो मागता आम्ही ते फाटलींचे किती असा ते दिवपा ते किती ते नाकारलेले आमकां खंयचे आमिशी दाखयता आता आमिशाक आम्ही बळी पडपाचे काय किती किती आम्ही तुमचे परमनंट वर्कर आम्ही खंयचे कॉन्ट्रॅक्टाक वयल्यान येऊन आम्ही लोकल आम्ही या मातयेक जन्मल्या या मातयेक ही मायभूमी आमची या मायभूमी आमची हांव इतलेच मागता मिडिया कडेन की तुम्ही सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो इतलेच हांव मागता किद्याक तुम्ही गोंयचे आम्ही गोंयचे प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकर सावड्डे.